नमस्कार. काल जो नेस्ले फॅक्टरीकडे जो उसगांव म्हणटा थंय एक्सिडेंट जाल्लो, एक वॅगनार कार आनी पॅसेंजर बस, हितूर जवळ जवळ 7 पॅसेंजर आशिल्ले वॅगनार कारीन, आनी ह्या 7 पॅसेंजरा भितर एक 6 म्हयन्याचे भुरगे आशिल्ले. त्यान ते सामके सिरियस आसले. जेन्ना हांगासर एक्सिडेंट जातकूर तांकां PHC धारबांदोडा हाडले, तेन्ना हांगासरल्यान ताका शिफ्ट करपाक एम्बुलंसाक खूब वेळ गेलो. जवळ जवळ 1 वर जाले एम्बुलंस नाशिल्ल्या कारणान, आनी जेन्ना ताका थंय जेम्सीन आयलें तेन्ना ताका डॉक्टरान डिक्लेर डेड केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे दुसरी जी एक बायल आसा ती प्रेग्नंट आसा तिकाय थंय एडमीट केल्ली आसा. एक चली आसा 8 वर्साचे, तेजो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आसा, तेकाय थंय जीएमसीन शिफ्ट केल्ली आसा. ह्या वॅगनार कारीन एक चौगले फॅमिली आनी आजगांव फॅमिलीची 2 फॅमिली आशिल्ली. आनी सध्या फोंडा पुलिसांनी जे ऑफेन्स आसा शंकर चौगले हो ड्रायव्हर आसा वॅगनार कारीचो, तेजेर ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आसा. आनी त्याच प्रमाणे जे पॅसेंजर बसीन आशिल्ले तांकांय किरकोळ मार जाल्लो आसा, पूण तांकां हांगासर उपचार तांकां डिस्चार्ज दिल्ले आसा. धारबांदोडच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक.